आज या गणेशरायाचे दर्शन घेवच्या खातीर गोंय राज्याचे RDA मिनिस्टर आणि कचरा व्यवस्थापन मंत्री माननीय मायकल लोबो यांच्यानी आता दर्शन घेतलेले आसा आणि त्यांच्या या ठिकाणी आगमनानंतर म्हापसा शहरातल्या काही ज्या समस्या असतल्यो त्यो समस्या ते आता या ठिकाणी जाहीर सुद्धा करतले आणि एक गणेशोत्सव मंडळाचो विश्वस्त नात्यान मंत्री मायकल लोबो यांचे मनपूर्वक स्वागत करता. त्याचबरोबर गणेशोत्सवाच्या जो आमचो नियोजित प्रकल्प असा गावसोड्या हांगा जो नियोजित प्रकल्प सिद्धिविनायक भवनाचें बांदकाम चालू आसा ह्या बांदकामाक सुद्धा त्यांचे आमकां सहकार्य जाय तेन्ना ते आमकां सहकार्य दितले अशी अपेक्षा आसा. सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ म्हापसा आयज तुषार बाबाच्या आमंत्रणान आणि सगळे म्हापसाचे कावन्सिलरांच्या आमंत्रणान आमी हिंगा येयल्ले आहा आणि दर्शन घेतले लॉर्ड गणेशाचे आणि लॉर्ड गणेशा कडेन मागला की म्हापसाची खूब भाशेचे हिंगासर इश्यूज आहा प्रॉब्लम्स आहा आणि सगळ्यात मोठो प्रॉब्लम म्हणटा तो वेस्ट मॅनेजमेंटाचो. हिंगासर दिसा एक 40 टन्स सुमार वेट वेस्ट तयार जाता 35 to 40 टन्स. फाटल्या दिसांनी पॅन्डेमिकान हो वेट वेस्ट मातसो कमी जाल्लो कित्याक रेस्टॉरंटां बंद आसली, हॉटेल्स म्हापशेची बंद आसली, गेस्ट हावजीस बंद आसले आणि हो वेट वेस्ट म्हाका दिसता 20 टनाचेर येयल्लो. कलेक्शन म्हाका दिसता 50% जायना आणि जे कलेक्शन जाता ते व्हरोन डंप जाता, ते व्हरोन ट्रीट जायना. गोंयान अशी एकूय पंचायत वा म्युनिसिपालिटी अशी ना की ते व्हरोन ट्रीट करता. ट्रीट आमी वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ज्या सालिगांव प्लांट आणि आता न्यू प्लांट विच इज कमिंग अप एट काकोरा ते दोनूय प्लांटांनी हो ट्रीट जावन हेची इलेक्ट्रिसिटी जातली. थिंगासर ऑलरेडी जाता, थिंगासर 1-2 म्हयन्यांनी प्लांट रेडी जाले काय थिंगासर साऊथ गोवाचो वेट वेस्ट ट्रीट जाता. आमी वी वर प्रोसेसिंग वन फायल जी आमकां म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलान चेअरपर्सन आणि सगळ्या मेंबरांनी आमचे कडेन एक रिक्वेस्ट केल्लो सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन की आमचो 5 टन तरी वेट वेस्ट तुमी घेवचो म्हणून 5 टन्स. सो आमी एका एप्रुवल दिल्ले आहा, मान्यता दिल्ली आहा आणि हो वेट वेस्ट आमी तेंचे नेक्स्ट विकानसून आमी घेवपाची आमची तयारी आहा. कावन्सिलर दिसना, सगळे ओपोजिशन कावन्सिलर दिसता, रुलींग कावन्सिलर कोण येवंक ना. तेणी हेका ऑपोजिशन रुलींग ना वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या हेका तेणी आमकां लेटर धाडलेले, चेअरपर्सनान लेटर धाडलेले आणि आमी लेटराक तेंचे मान राखून तेंचो आणि आमी तो फूल प्रोसेस करून तांकां परवानगी दिल्ली आहा की तुमी कलेक्शन करा आनी आमकां धाडा. पूण म्हापशान कितें जाता तुमी आतां खंयतरी वयशात तुमकां वेट वेस्ट इतलो दिसतलो. प्रत्येक नाक्याचेर वेट वेस्ट पडलेलो. कित्याक पडलेलो? कलेक्शन जायना. कलांगुटान कित्याक ना हे प्रॉब्लम, कांदोली कित्याक ना, अंजुनान कित्याक ना हे प्रॉब्लम? कित्याक थिंगा कलेक्शन जाता. वेल्ला कणका बसून वचून पळया कलेक्शन जाता. कलेक्शन बंद कर तूं सगळो वेट वेस्ट तुका रोडारूच दिसतलो. लोकांक आनीक हे ना, पर्याय ना, खंय उडयतले? रोडारूच हाडून उडयतात मागीर सगळे. सो हे प्रॉब्लम सॉल्व करतलो जाल्यार सगळ्यांनी एक मतान रावपाक जाय. कावन्सिलाक रुलींग ऑपोजिशन लागना. एज फार एज वेस्ट मॅनेजमेंट इज कन्सर्न, एज फार एज ऑल गुड डेव्हलपमेंट वर्क्स आर कन्सर्न थिंगा ऑपोजिशन. आणि म्हाका दिसना शुभांगी वायगणकर जे चेअरपर्सन आहा ते ऑपोजिशन करतले. शी हॅज कम आउट अँड शी मेट विथ 3 times टू रिझॉल्व आवर इश्यूज ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट इन म्हापसा. आय टोल्ड हर दॅट वी विल टेक अप दीस इश्यू आणि आयज आमी परवानगी दिता तांकां की तुमचे 5 टन आमचे कडेन एवरीडे धाडा. पूण कलेक्शन जावपाक जाय. तेंचे कडेन म्हाका दिसता 5 टनाचें कलेक्शनूच जायना एवरीडे, जायत ना. तेणी दाखोवनी आमकां, तेंच्या इंजिनियरान आमकां दाखोवनी की तेणी वेट वेस्ट कलेक्ट केला आनी खंय ट्रीट करता. पण आतां आमी परवानगी दिता तुमी हाडा, तुम्ही कलेक्ट तरी करा. कलेक्ट करीत जाल्यार हाडटले. सो वी आर विथ देम, वी आर स्ट्रॉंगली विथ देम, विथ ऑल द काउन्सिलर्स.
हू आर हियर अँड हू आर नॉट हियर. आय हॅव नॉट इन्वायटेड देम हियर. तेणी म्हाका हिंगा आपयला, हांव हिंगा येयला. हांव हिंगा पांय पडपाक गेला तेन्नाच आमी हें सांगलेलें आहा. आनी आमचे फुडें तयारी आहा. ते ज्या दिसा आमच्या वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान येतले सगळे कावन्सिलर, ऑल 20 कावन्सिलर्स आय एम इन्वायटींग देम. प्लीज कम, लूक एट आवर फॅसिलिटी अँड यू हेल्प अस टू क्लीन युअर म्हापसा सिटी. युअर म्हापसा सिटी, म्हाजी न्हू, तेंची म्हापसा सिटी तेणी क्लीन दवरपाक जाय. आनी हे प्रत्येक कावन्सिलराचें काम. तेणी कलेक्शन आपल्या आपल्या वार्डान कशें जाता ते तेणी मॉनिटर करपाक जाय. आनी मॉनिटर करून आमचे कडेन हो वेट वेस्ट हाडून दीत जाल्यार तेंचें काम सोंपता तितून. आनी वी आर रेडी टू हेल्प देम. फाल्यांच्यान कलेक्शन जातलें जर तेंच्यांनी दिलो जाल्यार. तेणी कलेक्शन करपाक जाय. आतां आमी प्रत्येक नाक्याचेर वेट वेस्ट पळयता. ते व्हरोन मागीर कितें करतात, सोऱ्यांनी एंटाय करता, ते ट्रकान घालता आनी व्हरता आनी डंप करता.